सिंजेच्या बुधवारा वा गोब्राच्या बुधवारा आमच्या माथ्यार शिमटावच्या गोब्राक कशें तयार करतात तुमकां कळीत आसा? हो गोबर ऑर्डिनरी न्ही. तातूंत मागणें आसा, देवाचें उतर आसा आनी जिणी बदलप असो उलो आसा. मोटव्यान 3 संगती. पयलें, सिंजेच्या बुधवाराक गोबर कसो तयार करतात? हांगासर म्हज्या हातांत आसा ही सुडे माडाची, पूण हांवें फ्रेश जावन आतां माडांतली काण हाडली न्ही. पूण आदल्या वर्सा ताळयांच्या आयतारा दीस वा रामाच्या आयतारा दीस आमी ताळयो बेंजार करून पुरशांवार इगर्जेक हाडलेल्यो जावन आसात आनी ताचे उपरांत आमी घरा व्हेल्ल्यो. आतां तेच सुकलेले उपरांत आदल्या वर्साच्यो ताळयो सांगाता घालून तेच उलपावन आमी ह्या वर्साच्या ह्या करेजमाक वा सिंजेच्या बुधवाराक गोबर तयार करचो जावन आसा. दुसरें, बायबलांत सिंजेच्या बुधवाराचो उल्लेख आसा? बिलकुल ना, पूण गोब्राचो उल्लेख जरूर आसा. बायबलांत गोबर प्राचीत असो आनी खलतेपणाचो संकेत. जेन्ना एक व्यक्ती आपणाचे पातक वळखता तेन्ना तो व्यक्ती गोबर घालून देवातें पाटी परतता. जोब गोबरार बसलो. निनिवेगार गोबर घालून देवातें पाटी आयले. दानियल गोबरार मागणी करी लागलो. गोबर घालचें म्हळ्यार देवा म्हाका बक्षी, हांव अस्कत, हांव अबल, म्हाका तुजें बोगसाणें दी, दया दाखय म्हूण मागचें. आमी माथ्यार गोबर घालतना देवातें पाटी परतोवच्या ह्या पवित्र पुस्तकाच्या संप्रदायाचो परत्यान उगडास काडटा. तिसरें आनी निमाणें, गोबर आज कितें सुचयता? सिंजेच्या बुधवारा दीस माथ्यार सिंज घालतना याजक म्हणटा, प्राचीत कर आनी शुभ वर्तमान बावडतान मानून घे, वा उगडास दवर मनशा तूं धूळ आनी परत्यान तुजी धूळ जातली. ही उतरां आमी कितले अस्कत, आमकां कितल्या मापान देवाच्या कृपेची आनी काकुळतीची गरज आसा तें स्पश्ट करता. हो गोबर करेजमाची सुरवात सुचयता. हे 40 दीस मागणेचे, प्राचिताचे आनी दयाळायेच्या करण्याचे. बायबलांत 40 दीस तायरायेचे आनी बदलावणेचे. जेजून 40 दीस उपास केलो. एलियान 40 दीस पयन केलें. इस्रायल परजीन 40 वर्सां मरुभुमीन करसिलीं. 40 म्हळ्यार टायम टू ग्रो, टायम टू चेंज, टायम टू कम बॅक टू गॉड.